Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. रुचनार बापान आख्खो संवसार म्हजे मोगाचे भाव भयणांचेर बेसांव घालो. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यांदू एंटेनी म्हटल्यार चडसो लोक वळखना. चिंगू म्हटल्यार आख्खो संवसार लोक वळखता. आनी तो भुरगो जावन आसा लंडन शारांत पावरफुल पॉलिटिकल सिंगर. ताची तुमकां ओळख करून दिता. हो पळय हो जावन आसा चिंगू. हो चिंगू जावन आसा बऱ्यांतलो बरो भुरगो देव भिरांतीचो. 7 हातोनीचो खरो भक्त जावन आसा. 7 हातोनीचेर ताका जायतो विस्वास आसा. 7 हातून ताज्या काळजांत रिगलोलो आसा. 7 हातोनीच्या भायर तो कांयच करिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो पयलो डेंपोवाक खेवतालो जायतीं वर्सां आदीं. तसोच कुईट शारांत पावलो आनी आपल्या हात पांयांचेर उबो रावन मेहनत करून दुडू कमावून तो खाजार जालो. बऱ्यांतलें बरें देवान वेंचून काडलेलें चेडूं ताका फावो केलें. पूण थोडेच वर्सांनी बाबडो निराशी जालो. आपल्याक देवान काय बरी सोबीत बायल दिली, पूण एकवटाक ताज्या भुरगें फावो जावं. दुकां पडून जायतो रडलो. उपरांत देवाकाय एकूच भुरगी आपल्याक फावो कर म्हणून 7 हातोनी लागीं हात जोडून दुकां पडून मागले. 7 हातोनी एंटेनी चिंगूक बाबाक एक मागलेलें दोगां चेडवां फावो केली. पूण दोगांय चेडवां दिली म्हणून 7 हातोनीचेर देवाचेर निराशी जावंक ना. कारण ती जावन आसा आंज बोडवे रोचनार बापान ताका दिली. उपरांत तो खुशी जालो. जायती मेहनत करून लंडन शारांत स्विडनांत पावलो आनी थंयसर आपल्या हार्ड वर्का उद्देशी तो बरे जॉबाक रावलो. भुरग्यांक बायलेक पासपोर्ट करून लंडन शारांत आपल्याचे सांगाता घेवन गेलो. ताचे ताई लंडन शारांत एक सुरें जिवीत सारूंक जायनासलें. उगडास येवन रडटाला दुकान पडून. तेकाच लागून बायलेक आनी भुरग्यांक सांगाता घेवन लंडन शारांत स्विडनांत म्हणटा थंयसर आसा. बरें व्हडलें घर घेतलेलें आसा. भुरगीं सांगाताक आसा, बायलूय सांगाताक आसा. आनी बायल आनी तो एंटेनी जायते त्रास काडून आपल्या भुरग्यांक बरें शिकप दिवन, बरें कपडे, बरें जेवण दिवन तो वावुरता. आपल्याक उणें करून भुरग्यांक जायतें सूख दिवूंक वावुरता. आनी रोचनार बापान ताजे फॅमिलीचेर बेसांव घातलां. भुरगीं काय बरी सोबीत दिसतात. ल्हान उतरांनी माय बायच्या उतरांनी चलतात. जेजू 7 हातून तांच्या सांगाताक आसा. खरेंच आज अशी भोगता मिनीन फिलीप कोस्ता गिर्दोली चांदोचो हो गोंयचो पूत आयज म्हाका काळजांतल्यान भाव मानता. काळजांतल्यान भाव मानता हो चिंगू. देखून चड खुशाल जायतो म्हाका आदार करता. एकाच पुत्रान हांवें कितें सांगलें जाल्यार रोखडोच म्हजे आदाराक पावता.
देवान ताजेर आनी ताजी फामिलीचेर बेसांव घालून साबार देण्यांनी भरून जायत्यो तायण्यो, जायते कोश, जायते पिडापीड ताका घोराबो बरो चलता ते पळोवन सैतान पासून ताका जायते एटॅक करता. पूण सांतांतोनी रोचनार बाब जेजू आनी मिनीन फिलीप कोस्ता ताजे पासत सदांच आपल्या रोजारान मागता आनी देवान ताका सांबाळून दवरला. सांतांतोनीचो खरो भक्त आयज ताजो एंटेनी चिंगूचो जल्माचो दीस जावन आसा. हॅपी बर्थडे एंटेनी बाब, म्हगेलो मोगाचो भाव. देवान तुका साबार देण्यांनी भरूं आनी सदांच खुशाल दवरूं आनी असलोच तुजो जल्माचो दीस परत नवे वर्स येता ते वर्सा सदांच येवूं आनी म्हाकाय सदांच तुजो रोगताचो भाव न्हय पूण मानता रोगताचे भावाच्यान वयर तो सदांच असोच मोग दिवं म्हणून रोचनार बाबा थंय हांव मागता. तुजें सूख कोणें चोरून व्हरोना जावपाक रोचनार बापाक आनी सांतांतोनीचे थंय हांव मागता. बरे गोराब्याक सदांच देंवचार लागता. बरो गोराबो खुशाल आसा तो दुसऱ्याच्यान पळोवंक जायना. पूण जायत्यो तायणी येता त्यो देवान सांतांतोनीन तुजी पयस करूं आनी तुज्या गोराब्याक सदांच फुलांनी भरूं. तशींच तुजी भुरगीं बायल तुका देवान दूख म्हणटा तें दाखयनाका आनी सदांच तुका सारको खुशाल दवरूं. जायतीं वर्सां आनी लांब जिवीत तुका दिवं म्हजो मोगाचो भाव चिंगू. हॅपी बर्थडे टू यू माय लविंग ब्रादर चिंगू. तुज्या पासत हांव जायते मागतलो. खऱ्यानूच म्हज्या जिवितान असलो चिंगू असलो भाव मेळपाक बरें व्हडलें कठीण. म्हजे थंय घडोवना, हांव कुयट शारांत आसा. तरी पूण देवा थंय हांव मागता. जेन्ना हांव लंडन शारांत आसलोलो जाल्यार आयज तुजे बर्थडेयाक हांव आसतलो आनी आख्खो संवसार भरलो जो पळय चिंगूक विश कोत्ता तेका देवान साबार देण्यांनी भरूं आनी तुमकां सदांच खुशाल दवरूं, तुमचे बेसांव घालूं. आदींच फुडें सगल्यांक म्हज्या काळजांतल्यान चिंगूच्या वतान हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकांय सदांच लांब जिवीत दिवं. देवाक मानता तसलें जिवीत जियेवपाक जाय. कारण ह्या संवसारांत फकत आसा तो एकलोच रोचनार बाप देव. संवसारांत बऱ्यो करण्यो करून आमी जियेंक जाय हें आमचें पवित्र पुस्तक सांगता. पवित्र पुस्तक आमी हें पवित्र पुस्तक उगटें करून वाचूंक जाय. त्या पवित्र पुस्तकांत सगलें बरयलेलें आसता. थँक यू व्हेरी मच. आनी काळजांतल्यान आनी एक फावट चिंगू बाबा हॅपी बर्थडे टू यू.